आज नाल्यार फाल्यां म्हज्या मतदारसंघात तो हो रोग जो आसा हांव म्हणटलो तो पावतलो. कारण म्हजो मतदारसंघ हो झऱ्या वझऱ्यांनी शेतां बाटांनी कुळागरांनी दोंगर खेड्यापाड्यांनी वसल्लो मतदारसंघ आणि हेच म्हजें वैभव, हीच म्हजी मतदारसंघाची वळख आणि हेच म्हजे ते शेतकार जे भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या स्वप्नांतले आसा आणि ते अजुनूय राखून दवरलेले आसात. मार्शलचो थोडो जर भाग सोडलो तो हांव येवचे पयलू तांची कांय कशी परमिशन घेतली आशिल्ली. म्हजें एक स्वप्न आसा की म्हज्या मतदारसंघान ज्यो मूलभूत ज्यो गोश्टी दिवपाक जाय, रस्ते, उदक आनी वीज, हें पयलू जे आशिल्ल्या लोकांक मेळपाक जाय. जसो म्हज्या मतदारसंघान जो विशय आसा तसोच तरेचो संपूर्ण गोंयचे मूळ गोंयकार जे आसात किंवा आज जे वास्तव्य करून आसात तांकां आज तांचो विजो जावपाक जायना. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज लक्ष दिवपाची गरज आसा. जे आमी कॅरिंग कॅपेसिटीचेर ज्यो कांय गोश्टी उलयतात किंवा आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चरूच ना, आमी हाडून आमचेर वजें घालतात, तें बरोबर न्ही. इतलेंच म्हजें म्हणणें. 39 म्हणटा ते रोग म्हणटा तुमी. रोग वखद देऊन मारतो. हांवें तुका रोग बीक म्हणूना. ना, पयलीं रोग म्हणलें. हांवें म्हणलें म्हज्या मतदारसंघान तुवें म्हाका प्रश्न कितें म्हणला 39चेर तुवें करूना. ह्यो जे डेव्हलपमेंट जाल्लो तो म्हज्या मतदारसंघान चलता का तुवें म्हणला. हांवें म्हणलें ना, म्हज्या मतदारसंघान अजून पर्यंत डेव्हलपमेंटाचो रोग अजून येवना. तितले मोठे संख्येन जे मेगा प्रोजेक्ट बीन आहा पळय न्ही ते अजून पर्यंत येवना. हांवें 39 एक रोग बीन म्हणना. तुमी मिस तो करूं नाका. फाल्यां सकाळीं तो बॅकफायर जावं ना ते क्लॅरिफाय करपाक लागून. सो हांवें अशें इट इज अ लेजिस्लेटीव हें आसा, पूण ताका मर्यादा आसची. ते मर्यादे भितर आसचें हें म्हजें प्रामाणीक मत आसा. मर्यादे भितर रावन ताजो विकास जावचो हें म्हजें प्रामाणीक मत. पूण आजपासून ते मर्यादेन चलता सामकें तें तुमी सगळ्यांनी पळयलेलें आहा मरे तें. आनी म्हाका आनी तुमी कितें सांगता.